विजय सरदेसाय उलयलो म्हाका दिसता विजय सरदेसाय भितरलो आसा ताका कितें उलोवचें आनी कितें ना हें सद्या कळना कारण ताका हांवें चवथ जाल्या नंतर जेन्ना म्हाका चार्ज दिवपाचो तेन्ना तांणी ओपोजिशन हाडलें अशें भारतीय जनता पक्षाची म्हाका त्या हातूंत वचपाचें ना पूण तुवें जेन्ना 7 जाणांचो किंवा 6 जाणांचो ग्रूप केला तो ग्रूप तुजे बरोबर खंय आशिल्लो जेन्ना आमकां काडले तेन्ना तूं खंय आशिल्लो तो सुनील ढवळीकार जावंक शकयना आनी सुनील ढवळीकारा सारको मनीसूच ना हें सगळें नंबर 2 सगळ्यात दुसऱ्या पक्षाक खिळखिळे कोण करपाक सोदताले जाल्यार हेच कारण आमची जी सांतांदरे कमिटीची बरबादी किंवा आमचो बाकीच्यो जनरल सेक्रेटरी कोण घेवन तांचो उपाध्यक्ष खंय घेवन भोंवतालो हे सगळ्या लोकांक खबर आसता ताका सुद्दां आज तो फॉरवर्ड न्हय तो सामको जवळ जवळ 25 स्टेप बॅकवर्ड पावलो हे परत ताका मानपाक सुद्दां मोगो पक्ष फाटल्यान वचूना मोगो पक्षांतल्यान मनीस ताणून येता कारण हेंचेर विश्वास कोणी दवरपाक जाय आज 10 थंय गेल्या फाल्यां 19 दुसरे वटेन येवन फाल्यां 2 दिसांत ते बदलूं शकता अशें लोक आशिल्ल्या कारणान हाजेर चड विचार करनासतना लोकांक बरें काम कशें दिवप हे पक्ष पळयतलो खंय तरी हें बंद करपा खातीर कोणी तरी प्रयत्न करपाक जाय तो प्रयत्न मोगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान जातलो आनी हाजे फुडें हो प्रयत्न जो आमी करतले ते कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज तयार करतले त्याची आनी धोरणां आमी चवथ जाले बरोबर म्हाका दिसता सत्यवादी जो आसता ताका लोकांचो आदार नवे कार्यकर्त्यांक घेवन यंग जनरेशनाक घेवन आमी पक्ष घालतलेच पूण जे आज सालसेत आसूं तिसवाडी आसूं ज्या कडेन मोगो पक्षाचें काम ना थंय मोठ्या प्रमाणात आमी पक्ष बांदला प्रमोद सावंत नवो चीफ मिनिस्टर जाला ताका घडोवपा खातीर मोगो पक्ष केन्नाच तयार आसचो ना कारण ताणें स्पिकर म्हणून काम बरें केल्लें आसा ताका 1 वर्सा आमी पळोवपाक जाय तो काम कशें करता तें आनी येदागताचेर तो जर खंय कितें करता जाल्यार मोगो पक्ष हात घालून भितर बॉल्सांत हात घालून बसचो ना हांव शिटकावणी दिता गोंयच्या मतदारांक शिटकावणी दिता जागे जायात हें जें कितें चलना तें सोंपोवपा खातीर तुमची पक्षाक बरे पक्षाक गरज आसा